आमची गोंयची सरकार जी आसा, आमचे कडेन पोर्टल आसा, आमचे जे आसा एडवर्टायजमेंट जाता. जायते एजंट जे आसा, हजाचे एजंट म्हणून, उमराचे एजंट म्हणून गोंयान जे आसा फेक एजंट जे आसा धाडपाक लागले. ताका लागून आमकां गोंयची सबंद जनतेची कडेन आमची अपील आसा की आमची गोंयची सरकाराचे जे आसा होम डिपार्टमेंटची वेबसायट आसा, थंय हज फॉर्म्स कशे अवेलेबल जावप. आमी प्रत्येक मिडियाचे चॅनलांचेर जे आसा एडवर्टायजमेंट दिता हजाचे फॉर्म भरपाक लागून. आनी कितें, सावथ कलेक्ट्रेटान आमची हजाची ऑफीस आसा. सरकारा कंटिन्यूस जे आसा आपले प्रोसेस जे आसा लोकां मदीं दवरला. हांव गोंयची सबंद जनतेक जे आसा अपील करता की तेमी हे एजंट जे कोण भायर धाडपाक लागून, स्पेशली हजाचे नांवार, उमराचे नांवार जायती स्कॅम्स, कंटिन्यूस स्कॅम्स जे आसा गरीब लोकांक चीट करपाचे, 70,000, 80,000, जे एजंटा कडेन जे आसा ऑथेंटिसीक गोवोरमेंटाचे डॉक्युमेंट ना, असले एजंटाक जे आसा आमचे लोकांनी, बारीक लोकांनी बडी पडप न्हू. ताका लागून अपील करता आनी एक फावटी. आनी असले कोणी एजंट जे हजाचे नांवार, गोवोरमेंटाच्या नांवार सपोज लोकांक पयशे घेता, तेमी इमिजिएटली पुलीस आमचे जे आसा थंय संपर्क करपाचे आनी कारवाय करपाक लागून गोंयचो मुखेलमंत्री जे आसा हो सदांच असले लोकांचे आसा कारवाय करता. आनी आमकां खात्री आसा की असले लोक जे तांकां अरेस्ट केला, मुखारय असले कोणी कितें करता जायत, तांकां जे आसा इमिजिएटली सरकार आनी आमी दखल घेवन जे आसा तांकां अरेस्ट करतले आनी जे आसा तांकां कस्टडीन जे घालतले म्हणून. देव बरें करूं. आतां म्हणटा कोणाक फेक बस दवरला, इन्क्वायरी बीन जाल्ली आहा? सी, जायते लोक हेज्या पयलीं जे आसा वाळपय जे आसा दोग जाण उमराक धाडटा म्हणून लोकां कडेन पयशे कितले, म्हाका दिसता हजारांनी जे आसा लोकांचे पयशे घेतले. आनी ते पयशे जे आसा कितें आसता, कोट्यांनी जाता. एक एजंट एक उमराक धाडपाक लागून 90,000 जे आसा ते 1 लॅक चार्ज करता. हजाक धाडटा म्हणून 7 ते 8 लाख चार्ज करता. 5-10 लोकांचे जर पयशे जाले जाल्यार जे आसा जवळ जवळ 1 कोटी जालो. आनी हजाक वयता आसतना एक फॅमिली, जवळ जवळ पांच स फॅमिलीचे लोक भायर सरता हजाक वचपाक लागून. ताका लागून आमी गोंयचे जनतेक अपील करता की आमचे कडेन सवायचे सवाय भितर नरेंद्र मोदीन जे आसा आयज कट ऑफ करून जे आसा 3,40,000, फक्त आमी 3,40,000 सरकाराक जे आसा पयशे भरून जे आसा सगळे फॅसिलिटीज, गव्हर्मेंट जितली फॅसिलिटीज जाय आयज हजाचे तर्फीन सगळे फॅसिलिटीज आयज आमी आमचे सरकार, डॉक्टर प्रमोद सावंताची सरकार गोंयान जे आसा सगळे फॅसिलिटीज प्रोवायड करता. तरी आसतना लोक जे आसा बळी पडटा. जे अनऑथरायज एजंट जे आसा हे सरकाराची परमिशन न घेवन जे आसा लोकांक धाडपाचे प्रयत्न करता. असल्या लोकांक जे आसा गोंयची जे जनतेन सावध रावपाची गरज आसा. तांकां कितेंय प्रॉब्लम जायत, सावथ कलेक्टरान आमची ऑफीस आसा हजात. हांगा होम डिपार्टमेंटान आमचो मंथन नायक होम आमचो सेक्रेटरी आसा, एडिशनल सेक्रेटरी जो आसा, तेजे कडेन वचपाक जाता, इन्क्वायरी करूंक जाता आनी सगळे प्रॉब्लम जे आसा आमी सॉर्ट आवट करूचो. सदांच आमची हज ऑफीस गोंयची जनते खातीर आनी गोंयची जे आसा लोकांक लागून जे आसा सदांच आसा. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.